नमस्कार. आज ॲज अ लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ माय वॉर्ड कलंगूट पोरबावडो आयज आमचे कडेन खूब फोन येता आणि खुबशे लोक म्हजेशीन येता की लायटीची बिलां खूब येयल्या म्हणून. आणि जसोच एक म्हजो आमचोच वाड्यावयलो एक आयलो म्हाजे कडेन आमचोच फ्रेंड आनी म्हाका ताणें बील दाखयलें जाल्यार ताका बील 14,000 रुपया येयला एका म्हयन्याचें. सो 14,000 रुपया ताका म्हयन्याक बील येयला आणि तेची सॅलरी आसा 20,000 रुपया आणि तेची बायलूय हाऊस वायफ. सो हे कशें जातलें काय म्हणून आयलो तो म्हाका आयज. एक 14,000 बील आपूण कशें भरतलो प्रसाद म्हणून तो म्हाजेशीन आयल्लो आयज. हेचेर म्हाकाय म्हणजे अशें सांगूंक दिसता की आमच्या ऑनरेबल सीएमाक तशेंच आमच्या ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक तेंच्यांनी हेचेर दखल घेवपाची आयज गरज आसा. कित्याक इतले 14,000, 10,000, 15,000 म्हयन्याक जी बिलां येता तेचेर सगळ्यांक लोकांक त्रास जाल्लो आसा आणि खूब त्रास जाल्लो आसा. फाटल्याच म्हयन्यान जेन्ना एक जस्ट 6 मंथ्स पयलीं एवरेज 1.95 आसलो तो टॅरिफ आतां 2.10 वाडयलेलो आसा. सो इतले जे टॅरिफ वाडटा हेचो एक जे सामान्य मनीस आसा आमच्या सारके तांकां खूब त्रास जाल्लो आसा आणि आमकां ते आमचे कडेन येता विचारपाक हेचेर कितें करूंक जातलें काय म्हणून. पिनल चार्जीस 15,000, 20,000 पिनल चार्जीस लायल्ले आसा. लोक सध्या ते कन्फ्यूज जाल्ले आसा आमी करपाचें तरी कितें. तेन्ना सरकारा कडेन एक मागणी की हेचेर तेंच्यांनी एक तोडगो काडचो आणि हे तर अक्षरशः ही लूट जाल्ली आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची. आणि आता तर आमी पळयता की सगळ्या अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचें काम चालू आसा म्हणटा. बाकीचे सगळें काम चालू आसा पूण आमकां कलंगुटान लायटूय सारकी मेळना, इलेक्ट्रिसिटी सारकी आसना. दिसाक एटलीस्ट 2दा-3दा इलेक्ट्रिसिटी इंटरप्ट जाता, इलेक्ट्रिसिटी वता. जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी वता रेग्युलर इलेक्ट्रिसिटी सारकी लोकांक सारकी मेळना तेन्ना इतले जाणून इतली बिलां येवप म्हणजे खरेंच हे एक सारकें न्हू हे. तेन्ना हेचेर एक तोडगो काडचो सरकारान म्हणून ही म्हाजी मागणी. थँक्यू.